एखाद्या भुरग्याक इंजेक्शन वॅक्सिन दिलें, पण जशें खूब फावटी म्हणटा आमी, म्हणजे थोडेशे अनटुवर्ड सायड इफेक्ट आसतात, म्हणजे तांकां थोड्यांक मागीर जोर येता, थोड्यांक कुळकुळो खाता आनी हे थोडेशे, तर how to cope up with हाका? मेन हें म्हणजे कितें जाणा, आतां आतां ताका नवो फॅन्सी नांव आयला, पेनलेस आनी पेनफूल अशें म्हणून. कळ्ळें? सो डिफरन्स आतां कितें, तातूंत फक्त एक पर्ट्युसीस म्हणून आमी वदोवच्यान परत म्हणलां पळय तें, तातूंत पर्ट्युसीस म्हणटा तें कंपोनंट होल सेल, म्हणजे ताका फूल कवरेज आसता, आनी असेल्युलर म्हणून आसता, ताका ती नासता. सो नॉर्मली जो जोर बी येता पळय न्ही, तो ह्या कंपोनंटा खातीर येता. आतां नॉर्मल रिएक्शन येवप मारतकच तें रिएक्शन कोणाकूय येता. आमी पांय वचून खंय मारलो, किड्यांतलेंच आमकां. सो हें मातशें चड प्रमाणान जाता जेन्ना होलसेल दिता तेन्ना, आनी जोर येता म्हळ्यार ते actually is the defence from the body. जोर येवप म्हणल्यार सांगप की बाबा तें चालू आसा, सगळें प्रक्रिया चालू आसा, चालू आसा. या, सो आमी तांकां तेन्ना सांगता की जोर आयलो जाल्यार जोरा वखद घालात, कळ्ळें? आनी ज्या कडेन इंजेक्शन तोपलां थंय प्लास्टीकच्या पिशवेन आयस मेल्ट करप आनी तें उदक लावप. ओके, कित्याक दोनी वटेन मारतात न्ही, सो दोनी वटेनच्यान लावप. दुखतलें त्या दिसा भुरग्याक, त्या दिसा, दुसरे दिसा, तिसरे दिसा, चवथे दीस म्हणसर सगळें नॉर्मलायज जातलें. खुबदां ती घटसाण उरता, कळ्ळें, पुणून ती निवळटा ओवर पिरियड ऑफ टायम, कित्याक भुरगो हात पांय मारत आसता, सो तें हें जाता. आतां जेन्ना आमी पेनलेस जे नवें म्हणजे नांवां दिल्लीं आसा तशींच, कळ्ळें, जेन्ना तें दिता तेन्ना मातशें रिएक्शन कमी जाता. दुखना अशें न्ही, दूख ती आसतात, कितेंय तोपलें आमकां जाल्यार दूख आसताच, कळ्ळें? सो तें भुरगें रडलें आनी म्हणजे तुमी आमकां पेनफूल मारलें अशें अशें न्ही, पेनलेस दिलां आनी भुरगो रडटा तशें न्ही. आतां कितें आसा, थोडे आमी लोकल तें हें लायतात, आतां आयल्या नवीं नवीं साधनां आयल्या, ऑयंटमेंट येता लावपाक आनी तें, सो ती तांकां विचारतात आनी लायतात आनी घेतात ती. पूण लोकल एनेस्थेटीक एजंट. आं, एक्झॅक्टली. पूण तरी पेन जाता, कित्याक तूं सुई भितर घालता न्ही, सुई भितर घालता म्हणटकीर पेन जाता, तें मागीर दिवप आसता, पूण तातूंत रिएक्शन थोडे प्रमाणान कमी आसता. सो अशें आतां हाजे वयर तें चड बरें अशें म्हणपाचें हें ना.